विधानसभा अधिवेशनाच्या पांचव्या दिसा म्हावशे वाठारांतल्या मरिना प्रकल्पाचेर वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान प्रश्न मांडलो. म्हावशे वाठारांत मरिना प्रकल्प आयल्यार दर्यांतल्या नुस्त्या उत्पादनाचेर हावळ येतली, तशेंच नुस्तेकारांच्या धंद्याक लेगीत फटको बसतलो म्हूण आमदार क्रूज सिल्वाचें म्हणणें. म्हावशी वाठारांतल्या मरिना प्रकल्पा विशीं अजून सरकारान कसलोच निर्णय घेवंक ना, ताका अजून परवानगी लेगीत दिवंक ना. आमदार क्रूज सिल्वान केल्ल्या प्रश्नाचेर पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरान जाप दिली. एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट रिपोर्ट आहा आनी that it was prepared by the project proponent to a recognized institute and submitted to the government. It clearly shows that there will be a negative impact on fisheries and the fact that the Zuari Bay between Sankwada in Marmangua Taluka and Navshi in Sant Andre has a presence of endangered species called window plane oysters, which is found only in Zuari Bay, here in entire west coast of India, and overall found only in three places in the world. The proposed, तेन्ना पयलो सांकवाळ मरिना प्रोजेक्ट, सांकवाळे प्रोजेक्ट प्रपोज केलो, पूण थिंगा रिजेक्ट केलो फकत हे रिजना लागून. जाल्यार थिंग रिजेक्ट केलो जाल्यार हिंग कित्याक वता? सेम प्रॉब्लम हिंगा आहा. ग्रीन प्रोजेक्ट आनी थिंगा एम्प्लॉयमेंट जातलें. I am telling you, in my answer I have said that we are yet to take a view on this particular project. Marina सारकिल्ले हरीत प्रकल्प गोंयाक जाय, पूण सरकारान अजून मरिना प्रकल्पाक मान्यताय वा परवानो दिवंक ना. विरोधक कारण नासतना ताचेर बोवाळ करतात अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. स्पीकर सर, हांवें सांगलां की ग्रीन प्रोजेक्ट, मरिना सारकिले जे प्रोजेक्ट येता, हांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. ताणें जें म्हटलां पळय न्ही, आजून आमी आमचो स्टँड We have जो not आसा taken त्या a stand. प्रोजेक्टाचेर आमी क्लियर करूंक ना. बरोबर आहा तेजें. आमी खंय त्या प्रोजेक्टाचेर आमी हें दिली, क्लियरन्स दिलें, आमी इसी दिली, एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवंक ना अजून. हाज्या फुडें की एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा पळय न्हू, पब्लीक हियरींग दवरलें आहा, डेट अजून दिवंक ना, ताज्या फुडें डिसायड जातलें. पयलींच कित्याक बोवाळ घालता स्पीकर सर? हांवें सांग, हें सपोर्ट करपाक जाय. म्हाजें म्हणणें, अजूनय ग्रीन प्रोजेक्टांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. Bureau report, Gomantak TV.